दिवसाच्या ओमाळ्याने भरून कालचा आमची तुझे थंय उबारून तुका हरसून तुका वरून गायता एका वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा एकुलपेसा गोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा एकुलपेसा गोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समे आमचं एक वड सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो. जेजू ताई मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो जेजू सशेन तुम्ही आयल्यात वय मो तुमच्याच खुशेन आयल्यात वय मो वरतो त्याग करून तुम्ही आयल्यात वय मो कित्याक जेजूचेर मोग दवन तुम्ही आयल्यात देखून वो त्याग जेजूचे तुमकां खरो मोग आसा देखून वो त्याग करून तुमचे सदांचे काम देगेक दोन तुम्ही आयल्यात वय मू जेजू आज संतोष पावता मात्र न्ही तुम्ही ताचे खातीर वो वेळ दिल्ल्या खातीर ताचे तशें आयिल्ल्या खातीर तो तुमकां ताचो आदर आशिर्वाद कृपा दिवंक खुशी व्हरता. खरेंच तुमी ताच्या मोगान आयल्यात तर ह्या संस्थेचो त्याग करून सदांची कामां देगेक दवरून तुमी ताच्या मोगान ताका मेळोवंक आयकोंक आयल्यात तर खरेंच जेजू तुमचेर आशिर्वाद घालूंक खुशी व्हरता. हें भाग हेरांक ना पूण ताका सत म्हणून ताजे सशें आयिल्ल्यांक तुका आनी म्हाका आमकां तें आसा देखून एका दिसाक नाका जिनभर ह्या समापान जेजू मोग करूंक आमी खुशी भरया. आनी जर तर फाटल्या जिवितांत जायते अवकाश आसले जेजूचे येवचे ताका वळखुचे ताका जाणा जावचे ताजो मोग करूंक ते अवकाश आमी होगडायल्यात तर आनी हेरांकी येतेल्यांक आमी आडयलां तर जेजू लागच्यान एकामेका लागच्यान बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदुदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरो हें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची एक आकळत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससनच्या जिविता पाव Sumia kakrutka Sumia kakrutka Krista kakrutka Krista kakrutka Sumia kakrutka Sumia kakrutka Deva Butsagi Ani Shanti Karchaishna Sonsari Service Mora Deva Sargicharaya Sar Podvedar Deva Bapa Ami Tuka Namaskata Ami Tuka Devasta तुझ्या थोर वैभवा पासून आम्ही तुका वागता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेणे तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे बांधून घे कित्या पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता हे
sou पवित्र, एकलो सौ ईश्वर, एकलो सौ परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गींच्या बोमोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर आमी जमो जाल्या आनी खंयसर दोग वा एक ताच्या नांवान सांगाता मेळटा थंयसर तूं सदां काळ आसाय देखून ह्याच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सदांच आसूंक आनी त्याग करून तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा करूंक सदांच आयते जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. रायांचे पहिले पुस्तक अध्याय 19 वाक्य 16 उपरांत वाक्य 19 तावन 20 आनी 1 पर्यंत. उपरांत निम्मीच्या पुता जेहूक इस्रायेलाचो राय कसो अभिषेक कर आनी तुझ्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल मेहोलाच्या शाफटाच्या पुता एलिशाक अभिषेक कर. एलिया भायर सरलो आनी ताका शाफटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो. हो 12 बैलांची जोतां घेवन खोचतालो आनी 12वें जोत ताणेंच धरलें. एलिशा ताचेशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो. एलिशान बैलांक थंय सोडलें आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. ताणें म्हळें, दया करून पयलें म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. एलियान जाप दिली, वोस पूण फाटीं ये, कित्याक हांवें तुका कितें केलें म्हूण तूं जाणाय. एलिशा ताचे सरशिल्लो गेलो आनी आपल्या जोताचे बैल घेवन ताणें ते जिवेशी मारलें. जळोवाक उपयोग करून ताणें तांचें मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. उपरांत तो उठलो, एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. जेजू तुजी उतरां म्हाका सदा वाटे सोलूंक लायता. पत्तेव चलता बावर्त दिता मोरणांत म्हज्या जिवीत दिता. जेजू तुजी उतरां म्हाका सेवेक तुज्या प्रेरण दिता. पाताक रोडोन मजत करता, जिणी बदलोन आधार जाता. सोम्या उतर तुझे बांबूचे केदी आयकोचे पवित्र कर जीवित मुझे मागणे तुझ्या सेवकाचे. उसर सोम्या उतर तुझे बांबूचे जीवित मुझे मागणे तुझ्या सेवकाचे. गलातकारांक पत्र अवस्वर 5 ओळ 1 आनी 13 ते 18. आमकां स्वतंत्र दिवच्या क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवांकाल परत्यान सांपडनाशे सत्राय करा. भावा भयणीनो, तुमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां म्हूण उगडास दवरा. पूण हे तुमचे स्वतंत्र कुडीच्या विश्वांच्या दादोसकायेक वापरी नासता तुमी मोग एकामेकाची सेवा करा. निजायकी सगळे नियमशास्त्र एक उपदेशाचेर बांदून हाडला. तूं जो मोग करताय तसो तुज्या पेला सोय कर. पूण तुमी एकामेका साबोन मासांक खाशात जाल्यार एकामेकाची तुमी देसवाट करतल्यात देखून सत्राय रावा. आनी आतां
हांव तुमकां सांगतां, आत्म्या प्रमाणे चला, ते दळा रक्तमासाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करची नात. कित्याक कुडीच्यो ओडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या ओडण्यांक विरोध. एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात ते तुमचे वरवीं करूंक जायना. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र खालनात. देवाचे उतर हे. देवाचे बड उपकार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्या सराज्ञा भक्तीनी आयता, तुझे सर नियमा उर्बे नाव पाळटा, तुझे सर उपादेश हांव ते पातयता, सोग्यांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 9 वळ 50 आणि 1:60 आणि 2 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 9 वर्सेस 51 to 62. समार्यागारांचो तिरस्कार. आपणाक सर्गी घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुजलेमाक वेचन्स म्हणून जेजून दृढ मन केलें. देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले. ते भायर सन वचून जेजून येवच्या आदीं सगळी तयारी करूंक म्हणून समार्याचे एके हळ्ळेंत रिगले. पूण तो जेरुजलेमाची वाट धरून वेतलो देखून थंयच्या लोकांनी ताका स्वागत दिलो ना. हें पळोवन ताचे शिश्य जाकोब आनी जुआंव जेजू लागीं म्हणाले, सोम्या मळबारतान उजो देंवोवन हांकां भस्म करूं म्हणून आमी फरमायल्यार जायत वे. ते दुआ जेजून तांचे कुशीन घुंवन तांकां बेश्टायलें. उपरांत जेजून ताचे शिश्य दुसरे एका हळ्ळेक गेले. जेजूचे पटलावधार आपली वाट धरून ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो, वेताय थंय हांवूय तुजो पटलाव कोन येता. पूण जेजून ताका सांगलें, कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक घोंटेर आसात, पूण मनशा पुता मातें तेंकूंक सय सुवात ना. आनी एकल्याक ताणें म्हळें, तूं म्हजो पटलाव कर. तोवर ताणें जाप दिली, सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पळयता पर्यान पुनी म्हाका अवकाश दी. पूण जेजून ताका सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावूं दी. तूं वच आनी देवाचें राज्य परगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा हांव तुजो पटलाव करता, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता. देखून ताका सांगलें जेजून, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्हय. पूण जेजू खातीर जेजूच्या मोगान व्हरतो त्या जेजूशी आयिल्ल्या आनी जेच्या राजा खातीर हांगासर सेवा दितल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आमी पळयता जायते जाणां तुमी जायतो काळ तावन हांगासर सुखान आसतना शुक्रारच्या आनी शेनवारच्या रेत्रेक येवन आसात. आनी थोडीं सुखान आसतना 2 दीस येवन आसात. आनी थोडीं हप्त्यांत 1 दीस शुक्रार न्हय तर शेनवारा 1 दीस कळान आसतना तुमी येवन आसात. आनी व्हरतो त्याग करून तुमी येवन आसात. आदल्या म्हयन्यांत हांगासर पेंतेकोस्ताची परब जाली न्ही. आनी त्या हांगा 3 दीस मागणी आसले वय मू. आनी ह्या 3 दिसांनी हो आमचो भाव रोशन आनी ताजी पतीन अनिटा सुखान आसतना तेगा दोगांय येयलीं.
पूण घरा कोणी नात. नाजाल्यार ती शुक्राची बहीण अनिता येता, शेनवारचो भाऊ रोशन येता आनी शुक्राची ते आसल्या गोरवांक, बोकड्यांक, दुकरांक आनी काल्या सोन्यांक आनी कुंकडांक सांबाळूंक एकल्या पाटी रावता, एकलो पाटी रावता. पूण पेंतेकोस्ताच्या 3 दिसांनी दोगांय येयल्यांत. हांवें विचारलें, तुमी दोगांय 3 दिसा येयल्यांत, घरा कोण आशिल्लो? ताका म्हणालो, घरा सगळ्यांचेच सांबाळटा म्हणालो भाऊ रोशन. कोण सांबाळटा? कोणाक स्वाधीन कन्न, कोणाच्या अधीन कन्न येयल्ली? 3 दिसा येयल्ली वय मू. आनी आत्तां म्हणालो जेजूनी जाय की राखता, जेजूनी जाय की सांबाळटा म्हणाल. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका. तांकां मात्र राखचें, तांचें कितें आसा देवान दिल्लें दिसपडतो ग्रास सोडूंक, कितें मनजा त्यो गी गोरवांगी, तांकांय देव राखता. तुम्ही आयकोंक ना गी द्वितीय नियमांत आवस्वर 28 ओळ 1-14. द्वितीय नियम आवस्वर 28 ओळ 1-14. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 1 to 14 वयर कितें बरयलां? विधेयपणा खातीर आशीर्वाद. आशीर्वाद. जेजूक विधेय जाल्यार तुमकां आशीर्वाद. आनी कोण जेजूक विधेय जायना तांचो खाली वाद मात्र. वाद विवाद, वाद विवाद समजातात न्हू. ठेकेदार कोणा कडेन तर्क कन्न, विवाद कन्न, वाद कन्नच आसतात वय मू. पूण जेजूक विधेय जाल्ल्यांक आनी तुजेर म्हजेर आमचेर आशीर्वाद कसो पडटा, केदाळा पडटा, एक घडी ऐका वाचून काड. तूं सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर ऐक कशी ताचें जाल्यार, उतर ऐक काशी जाल्यार, सरस्वतीचें उतर तूं ऐक काशी जाल्यार. आनी हांव आज तुका दितां ते सर उपादेश सत्रायन पाळशी आनी जाल्यार, ताचें उतर मात्र ऐकूचें मात्र ताचे उपादेश तूं पाळशी जाल्यार. सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो. तुका सरस्पर देव उंच उबारतलो. खाली ताचे उतार ऐकून ताचे उपादेश पळोवन आमी जेतना सरस्पर तुका आनी म्हाका संवसाराच्या सर राष्ट्रांचेर वयर उबारतलो. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर तूं ऐक कशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुजेर पडतले. आशीर्वाद तुजेर पडटलो. आनी कसले आशीर्वाद की पळय, ऐका ऐका कसले आशीर्वाद पडटात पळया. जेजू खातीर तुवें त्याग केलोय, जेजू खातीर इल्लो वेळ तुवें दिलोय, तर हप्त्यान 1 दीस तरी दिलोय. कसलो आशीर्वाद तुजेर पडटा ऐका. आशीर्वादीत जातलोय तूं शहरान, शहरांत गेल्ले गेल्ले कडेन तूं आशीर्वादीत. आशीर्वादीत जातलोय तूं गांवान, गांवांत खंयसर आसाय थंयसरी तूं आशीर्वादीत. आशीर्वादीत जातलें तुजें कुडीचें फळ, तुजीं भुरगीं कुडीचें फळ आशीर्वाद जातलें. तुजीं भुरगीं आशीर्वाद जातलीं. तुज्या शेतांतलें पीक, तुज्या शेतांतलें पीक आशीर्वादीत जातलें. तुज्या गोरवा पासराची वासरां, तुज्या गोरवां पासराची वासरां आशीर्वादीत जातलीं. तुज्या हिंडांची बोकऱ्या पिलां, तुज्या हिंडांतलीं बोकऱ्या पिलां आशीर्वादीत जातलीं. आशीर्वादीत जातलें तुजें दालें, मात न्ही तुजें दालें, खाणाचें दालें तुजें आशीर्वादीत जातलें. आनी तुजें पीठ मळपाचें आयदान, तुजें पीठ मळपाचें आयदान या तुजी शीत करची मडकी. आशीर्वादीत तूं भितर सरतना, भितर आयल्या वेळार या घरा भितर आशीर्वादां. आशीर्वादीत तूं भायर भायर सरतना, गेल्ल्या वेळार आशीर्वाद. पळया न्ही बाम, इल्लो त्याग तूं करूंक कशी व्हरताय. तर तुवें केल्या त्यागा खातीर ताजो केदो व्हडलो आशीर्वाद तुका ताणें बसयला पळया. आमच्या मदें भाव रोणी हांगासर बसून आसा. काली तो रेतीर एका इल्लो आजी आयला, ताजी आवय थंय आस्पत्रेन भरती जाल्या. काल तिची सर्जरी जाली. पूण आवयक जेजूच्या पांया तळा जेजूच्या हातान दवरून तो हांगासर आयला जेजूचें उतर आयकूंक. ताज्या भलायके खातीर तो आयिल्लो कुवेरतावन. आयल्या दुसऱ्या दिसा तांकां 3 दीस रितीर आशिल्ली. 3 दिसांच्या रितीर कळनासतना 3 दीस रितीर केली. आनी उपरांत सोमारा वचून ताणें एजंट सगळें ताजें मेडिकल चॅकअप केलें. सगळें नॉर्मल रिपोर्ट ताका. आशिर्वादीत कोणें केलो? हांव कित्याक आसले दाखले दिता हांगा जायते आसात दाखले. कितले जाण तुमी हांगा 1000 आसात तितले दाखले हांगा आसात. देखून आज सोम्या खातीर एक त्याग करूंक तूं कशी व्हरताय. तर सगळे वर्सभर त्याग न्ही, हप्तोभर त्याग न्ही, हप्त्यान 1 दीस तरी तूं त्याग करूंक कशी व्हरताय. तर तुजेर असो आशिर्वाद.
पूण कोणें ताका तिरस्कार केला, कोणें ताजो तिरस्कार केला, कोणें ताका पयस दवरला, तांचेर ना आशिर्वाद. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता लुकास वांजेलावसवर 9:50 आनी 1:60 आनी 2 पर्यंत ऐका. लूक चॅप्टर 9 वर्स 51 to 62. समार्यागारांचो तिरस्कार. हळे समार्याकारांनी जेजूक तिरस्कार केलो. देखून थंयसर कांय विजमितां जावना, दसऱ्यान जावनात. देखून खंयच्या घराण्यांत, खंयच्या कुटुंबान, खंयच्या वाड्यान, खंयच्या पिरगजीन, खंयच्या राष्ट्रान, खंयच्या देशान ताजो तिरस्कार केला थंय पर्यंत जायना, खंडी जायना. पूण कोणें ताका स्वागत केला, कोणें ताका पयलो स्थानमान दिला, थंयसर जातलो अभिवृद्धी, थंय तांकां मेळटलो आशिर्वाद. भाव भयणीनो, पूण हांगा समार्या घरान कितें केलें ऐका. आपणाक सर्गी घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेरुसलेमाक वेचेन्स म्हणून जेसून दृढ मौन केलें. देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले. पयलेंच धाडटा तो, म्हाका जेरुसलेमाक वचूंक आसा. दूत धाडले आनी ते भायसन वचून जेसून येवचे आदीं सगळी तयाराय करूंक म्हूण समारियाच्या एका हळ्ळेंत रिगले. एका हळ्ळेंत, समार्याच्या एका हळ्ळेंत ते रिगले. पूण तेंच्या लोकांनी तांकां स्वागत केलो ना. ऐका. पूण तो जेरुसलेमाची वाटदान वेतलो देखून तांच्या लोकांन ताका स्वागत दिलो ना. ताका स्वागत दिलो ना. कोणें ताका स्वागत केल्लो ना. ते ताळे शीस कितें म्हणटात. हें पळोवन ताचे शीस जाकूब आनी जुआंव जेसू लागीं म्हणाले, सोम्या, तुजो तिरस्कार केलो देखून तुका तांणी स्वागत केलो ना. देखून सोम्या, मोळ भारतावन उजो देवोन हांकां भस्म करूं म्हूण आमी फरमायल्यार जायत वेळ. शिसांचो राग पळया, शिसांचो राग पळया. तांच्या मेस्त्रीक तांणी स्वागत करूं ना म्हणून. पूण जेसू कितें म्हणालो. तेदवा जेसून तांचे कुशीन गुवोन तांकां बेश्टायले. तुमी देवाचो क्रोध तांचेर हाडची गरज ना. देवान बसयलेले आशिर्वाद तांकां होगडावंक ते फावो न्ही, जोडूंक ते फावो न्ही. देवान बसयलेले ते आशिर्वाद तुवें जोडूंक तूं फावो न्ही. कित्याक तुवें ताजो तिरस्कार केलाय, तुवें ताका स्वागत करूं नये. देखून पळया न्ही, जेन्ना जाकेवान जेजूक ताज्या घरा स्वागत केलो, जाकेवाच्या घरा आशिर्वाद आयलो. वय मू वय की न्ही. लुकास वांजेलावसवर 19 आनी वळ पळया तुमी 5 लूक चॅप्टर 19 वर्स 5 to 9 कितें म्हणटा. त्या जाग्यार येवन पावतच जेसून आपली दिश्ट वयर लायली. जाकेव जेजूक पळोवच्या खातीर तेणी त्या रुमडीच्या रुकार बसला. जेजू त्या जाग्यार येतस जाकेवाक पळोवन कितें म्हणालो. जाकेवा वेग्गी सकला देह, आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. वय पळया न्ही. तेदा जाकेव कितें म्हणालो ना, तुका पळोवंक मात हांव रावलो, तूं तुज्या वाटेन वच, हांव म्हज्या वाटेन येता म्हणालो न्ही. जाकेवान कितें केलें. जाकेव सरारा वेळ पाड करिनासतना, निबांदिनासतना, तूं आज वच, खंय वचूंक आसा वच, फाल्यां पळया म्हणून म्हळें. पाटी घालिनासतना जाकेव कितें करता. सरारा देवोन आयलो आनी व्हड संतोषान ताणें जेसूक स्वागत दिलो. पळया न्ही. जेन्ना तो सकला देवलो व्हड संतोषान ताका जेजूक ताणें स्वागत दिलो. तेन्ना कितें जालें. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. राय सर्गीचो म्हजो इश्ट जालो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. राय सर्गीचो म्हजो इश्ट. पळया न्ही भाव भयणी, कसलें भाग. जाकेवाचें भाग. कित्याक ताका तें भाग मेळ्ळें. सरारा तो देवान आयलो मात्र न्ही, ताणें आनीक व्हडलो त्याग केलो. मुखली वळ ऐका. व्हडलो त्याग ताणें केलो. खंयचो त्याग. हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हूण लोक गुणगुणोवन दी, लोक पुरपुरोवन दी, कितली गडपां करून दी. भिये नाकात. जेजूच्या काळार गडपां जाल्यांत, पुरपुरल्यांत. पूण जाकेव कितें म्हणटा. लोकांच्या पुरपुऱ्यांक, लोकांच्या खबऱ्यांक तो कान दिना, बदला कितें करता. पूण जाकेव सगळा हुजीर त्या जेजू खातीर केदो व्हडलो त्याग करता. पळया सगळा हुजीर व्हडल्यान म्हणालो. पळय सोम्या, म्हज्या म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो
हांव दुर्बळ्यांक वांडटा पळया जेजूक आपणाच्या खातीर जेजू खातीर ताणें आस्तसो त्याग केलो आस्तसो अर्द वांटो ताणें त्याग केलो तरी जेजूची ग्रेस काय कितली जेजूक आपणाची ग्रेस काय केदी व्हडली जायची पळय सोमिया म्हणजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव हांव दुर्बळ्यांक दुर्बळ्या वांडटा म्हणटा आनी कोणाक कांय कोणाक कांय तरी लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटेन दितां पळया खाली जेजूक आपणाच्या खातीर न्ही जेजूक सांगाता घेवन जेजूच्या नांवान हेरांकी बरें करच्या खातीर कोणाक हांवें लुकसाण केलां आतां 4 वांट्याने बरें दिता म्हणालो जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या कशी बाचावी आयली जेन्ना तुज्या जिवितांत जेजूक तुवें स्वागत केलाय तुका बाचावी आनी जेन्ना तुवें तुज्या जिवितांत व्हरतो त्याग जेजू खातीर केलाय तुका बाचावी आज तो त्याग करूंक तूं आनी हांव आमी तयार आसांगी म्हणलें जेजूक स्वागत करूंक आमी तयार आसांगी म्हणलें आमच्या जिवितांत पण सामारिया घरांनी ताका स्वागत केलो ना देखून जेजून कितें म्हळें आपल्या शिसांक बेस्टायले तेदवा जेजून तांचे कुशीन गोवन तांकां बेस्टायले बेस्टायले आनी म्हळें उपरांत जेजू आनी ताचे शीस दुसरे एक हळ्ळेक गेले ना सोडा तांकां दे आर नॉट वर्दी तांकां फावो न्ही देखून साबार जाणां येवंक नाका सोडा तांकां जुवां बरी जाकोबा बरी सोमिया हांव मळा बुकते जावन वयता सर्गात उजवो घालें उजवो तांचेर पडो म्हणून म्हाका नाका सोडा तांकां लॉस कोणाक नश्ट कोणाक ताजो तिरस्कार केल्ल्यांक नश्ट ताका स्विकार केल्ल्यांक तुवें आनी हांवें ताका स्विकार केला तर आमकां आशिर्वाद देखून मुखार आमी आयकता हांव कितें आयकता हांव वयर कितें बरयलां जेजूचे पाटलाव जेजूच्या खऱ्या पाटलावदारांक खरे पाटलावदार न्ही हें खाली नामके वाचते नांवां तिकीत आतां जेजूचे पाटलावदार कोण ऐका आपली वाट दन ते मुखार वेतना कोण एकलो जेजू लागीं म्हणालो वेताय थंय हांवें तुजो पाटलाव करून येता काल एका घडयेक जेजू फाटल्यान गेल्यार जायना भाव भयणी सो खडे येतात म्हणून हांव तांच्या फाटल्यान वता न्ही लुकाच्या वांजेलांत वाचता हांव वासवर 14:25 लोकां जो व्हड एक लोकां जो ताच्या फाटल्यान वेतलो हें लूक चॅप्टर 14:25 एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले तवळ पाटींग घुवन पळय न्ही लोक सगळे येता म्हणून लोक तांच्या फाटल्यान वेतले फाटींग गोवन जेजू विचारता कितें म्हणून जर कोणी इतलो लोक आसा जोमो आसा कोणी म्हजे सशी येता पूण आपल्या आवय बापायक आतां एका त्या करिनासतना येता आपल्या आवयक आपल्या बापायक बायलेक भुरग्यांक भावांक भयणीक आनी आपणाकच आपणाचें म्हणलेंच आपणाचो स्वार्थ अहंकार गर्व हांव म्हाका म्हणलें चिंताप पाठ करिना ह्या सर्वाक पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो आमी सकट पाठ करता पूण आमच्या इगो म्हणटा इगो आमी पाठ करता हांव म्हाका म्हणलें चिंता दवरन आमी येता जाल्यार आमी सुम्याचो पाटलाव करूंक जायना ताणें वयर सोडा जाय आनी हांवें जो हांव बाप्तिस्ता तसलो एक मनोभाव तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसाचे हांव आयलां कित्याक आयलां मेळटा म्हणून गी जेजून आदार मेळोवन दी जेजून कृपा मेळोवन दी जेजून म्हाका हें मेळोवन तें मेळोवन दी म्हणून कित्याक मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून आयला हांव तुजे सरशें पावला हांव तुजे सरशें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें पावला हांव तुजे सरशें मोग करूंक आतां जेजूचो मोग करीत जाल्यार जेजून म्हळ्यार आपल्या बापायक आवयक भावांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी आपणाकच तो त्याग करिना तर
ताच्यान म्हजो शीस जावंक नसो. पळयांनी केदो व्हडलो त्याग तुवें आमी करूंक आसा जेजूक आपणावंक. तुजो करूंक, म्हजो करूंक, आमचो करूंक केदो व्हडलो त्याग तुवें आमी करूंक आसा. तो त्याग केल्यार मात साध्य भाव. देखून लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता न्ही आवाजवर 18 वळ 1 आनी उपरांत 22-23 सॉरी लूक चॅप्टर 18 वर्स 18 आनी उपरांत 22-23 लूक आवाजवर 18 वळ 18 आनी उपरांत 22 आनी 23 कितें म्हणटा. एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल करून म्हळें, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचें? आनी जेजून ताका उपादेश दिलो वय मू आनी ताणें सांगलें वय हें पळय करीचें. मागीर मुखार आयका. इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें, तुवें करीचें जाल्लें एक मात्र उणें आसा. तुवें आनी हांवें आमी करीचें जाल्लें एक मात्र उणें आसा. कितें तें? तुजें कितें आसा? पण आनी कितू चिटकोन रावलाय न्ही गी. मुजें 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 म्हणून दन रावलाय न्ही गी. तुजें कितें आसा तें सक्कड? तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांट. सरगार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी मागीर म्हजो पाटलाव कर. तुका तूं खाली कर आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण ही उतरां आयकतच तो कंतिश्ट जालो. कित्याक तो विशेष ग्रेस्त आसलो. विशेष ग्रेस्त. त्या ग्रेस्कायक सांडून सोडून ताका जेजू मोग करूंक पाटलाव करूं नाका. ताका आमकां हे संवसार सांडून जेजू मोग करूंक नाका. आमच्या इश्टागतीक सांडून आमकां जेजू मोग करूंक नाका. आमचे थोड्यो सवय आसात त्यो आमकां सांडून जेजू मोग करूंक नाका. जायना भाव भयणी. आतां मुखली वळ 26वी आनी 25वी वळ. तो कंतिश्ट जाल्लो पळोवन जेजून ताका म्हळें, वय ताका म्हळें त्याग करूं नाका. कंतिश्ट जालो इतलो व्हडलो त्याग करी जे गे हांवें म्हणून कंतिस्तान जेजून म्हळें, ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. आतां ग्रेस म्हळ्यार खाली दुडवाची ग्रेस काय मात्र न्ही. संवसाराक चिटकोवन रावतात न्ही. संवसाराची जाणवाय, संवसाराची पदवी, संवसाराचो अधिकार, संवसाराची इश्टागात खंयच्यात आमी चिटकोन आसाव. ती ग्रेस काय म्हणून चिंतून आसाव. म्हजें नांव म्हणलें ह्या म्हजो कितें जाणवाय म्हणली ह्या आनी म्हजें कितें रिलेशनशीप म्हणटा न्ही संबंद म्हणली. म्हजे इतले फॅन्स जातात, म्हजे इतले पाटलावदार आसात. हें सगळें आमी सांडल्या शिवाय कितें बरयलां. ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. ताका कळ्ळें जेजूक मात धरना आमी मुखार वसाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी. कोणी येवन दित येनासतना रावन दीत. साबारपटी आमच्या सेमिनारींत आमी जॉयन जातना तो गेला वो गेला तो आसा वो आसा देखून हांव येता म्हणून जॉयन जातात. म्हज्या उपरांत हांव 1974 जॉयन जालो. 75 आमचेच पेराचे बाबांचे 2 पुत आयले सेमिनारीक. आयिल्ल्या सकाळीं तांचें एडमिशन जालां. सांजेर दोगी म्हणटात ना तो रावना खंय तरी हांव रावना. दोगी गेले. आयिल्ल्या दिसात सकाळीं तांचें रेजिस्ट्रेशन जालां एडमिशन जालां तें. सांजेर एकलो म्हणटा म्हाका घर चिकंत, म्हाका बाप्पा चिकंत, मम्मी चिकंत, भावांची भयणी चिकंत म्हणून एकलो येता म्हणलो. आनी ताच्या सांगता आयलो आनी एकलो ना हांव येता. दोगी गेले. कोण आसा पटला? कोण आसा पटला? करूंक जायना बाबा भयणी. कोणी येवन दित येनासतना रावन दीत. हांव वेता. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟು. कितें येवं दी, कितें जावं दी. कोणी नातले रे म्हाका कांय परवाना. कोण आसा? कोणी कितले पुरपुरोन दी, ते कितले घडपां करून दी, कांय बेरान ना. कोण आसा?
आज देखून आतां पाटी जेजू पाटलाव करता निकलो म्हणालो खंय तूं येताय थंय हांव वेता म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो पूण जेसून ताका सांगलें जेजून सांगलें हांव अजापां करता 2 माश्टल्यांनी 5 उंड्यांनी 5,000 लोकांक बरें वाडटा देखून खंय गेल्यार तुजें पोट भरता म्हणून म्हजो पाटलाव करिनाका जेजू कितें म्हणटा कोल्याक माटी आसा कोल्याक माटी आसात सुकण्यांक गोंटेर आसा सुकण्यांक गोंटेर आसात पूण मनशा पुताक मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना म्हणल्यार अर्थ कितें संवसारी भद्रती ना म्हजो पाटलाव करतल्यांक जेजूचो पाटलाव करतल्यांक संवसारी भद्रती ना जेजू सांगता कोल्यांक माटी आसात आनी सुकण्यांक गोंटेर आसात पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना तेंकूंक सयत सुवात ना ताचो म्हणलो जागो ना ताजे म्हणले आस्त ना ताजे म्हणलें घर ना ताजे राज आसा ह्या संवसारांत काही येनातल्या री ताचे सवें सर्गीचे राज आसा त्या राजाक वचूंक तूं तयार आसाय की म्हणलें चिंता पळय लूक चॅप्टर 18 वर्स 25 आतां वास लूक 18 वर्स 25 कितें म्हणटा एक खरें तरी सुवेच्या बिल्डांतल्यान पाशार जायत पूण एक ग्रेस्त एका ग्रेस्त मनशाक देवाच्या राजान तितल्या सासारायन प्रवेश जावचो ना तुजी ग्रेस काय का न्हय तूं सारका वचूंक जायना भाव ग्रेस्त मनशाच्यान त्या दुबल्या लाजाराची ओपार सगळ्यांक कळीत आसा देखून जेजू म्हणटा एका ग्रेस्त मनशाक एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राजांत तितल्या सासारायन प्रवेश जावचो ना देखून सांगला वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या सोमी म्हजे वर्तेंदाय ताका खंयचे सरी जाय वडवे काय ग्रेस्त काय म्हाका सरकी त्या जाय सोमी म्हजे वर्तेंदाय ताका नाका पण ताजो पाटलाव केल्ल्यांक ताजो मोग केल्ल्यांक कांय उणें आसाय संवसारी रितीन न्ही पुंजोंक न्ही खाण जेवण पिवण नेसन आस्त्र आदार उणें आसाय ताणें सांगलां न्ही मातेवाच्या वांजेलांत आवसवर 6 आनी 25 तावन कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें नाका हुस्को ऐका मॅथ्यू 6 वर्स 25-26 देखून हांव तुमकां सांगता म्हणटा जेजू तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें नेसचें पांगोरचें म्हणून लेखावृत्त हुस्को आतां पांगोर नाका म्हणून जेजू जेवी नाकात म्हणून जेजून उपाशी रावा म्हणून जेजून म्हळ्यार कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें म्हणलो लेखावृत्त हुस्को ओवर एंग्जायटी लेखावृत्त हुस्को नाका खाणा प्रास जीव व्हरती आज साबार जाण खावन आमी पिडेस्त जाता न्ही जाय की बायलें कान आनी म्हणटात न्ही आतां केटरिंगाचें कान साबार जाण सांगलें फादर केटरिंगाचें कान रावया म्हणून रावया पूण कोणी उदारपण दाखयता जाल्यार कित्याक म्हळ्यार त्या खाणा वरवीं तुमी जाणात मागीर रावोवच्या बदला आमी मागीर तांकां हांवें सांगलां कित्याक शीत करतना सोडा घालनाकात म्हळां खंयच्याय रांदपांत साखर म्हणली घालनाकात म्हळां हांवें सांगलां आमकां सादें जेवण पुरो घरा केल्ल्या बरी ती कर्नाडा म्हणा कित्याक तें भलायकेक बरें वय मू आनी बहीण म्हणाली आमच्या कुटुंबातर्फे आमी जेवण दिवंक कशी व्हरता फादर पूण आमी घरा रांदून हाडटा म्हणाली भोव बरें म्हळें तुमी तर रांदून हाडल्यार आनीक बरें सादें पुरो म्हजें काम उरता सांगचें आनी पुरो इतल्या लोकांक म्हण लेख दिवचें आनी पळय पे करचें पुरो म्हजें उरता हांव कितें सांगूंक सोदता कितें खावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें लेखा व्हरता हुस्को नाका खाणा प्रास जीव व्हरती आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्हय पळया अंतराळाची सुकणी पळया न्ही अंतराळाची सुकणी पळया ती सुकणी अंतराळा वयली ओंपिनांती लुवानांती रास करिनांती तांकां तरी देव पोसता आमकां पोसोना आंगी खंडीत जावन सर उत्तीम तुमी तांच्या की आत्म्या म्हज्यात अधीर जायनाका
खाय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका खाय भियेना. आं पळय आमकां पळय न्ही आमी हांगा खावंक जेवंक येता आमी आत्मिकाना खातीर येता वय मू. आमी हांगा सगळो दीस सम्या समय रावंक येता वय मू. सकाळ तावन सांज पर्यंत वय की न्ही. ती दादोस काय आमकां वय की न्ही. दोन पारवण न्ही. एका घडयेक आसा देखून आमी जेवता नातल्यार आमी जेवताय. नातल्यार आमकां खंय कंत आसाय आसाय हांगा नातल्या दिसा कोणाची तोंडां बावुल्ली हांवें पळोवंक ना. काल जेवण नातलें पूण हांगा आयले पूण खुशी आसून नासल्या म्हळ्यार तिका हळू हाडल्या. जेवणा दीस बरें नासानात कित्याक म्हळ्यार इल्लें जड आसता हांगा. तिले उडकी मारून म्हणटा कोणी उडकी मारिनात. उडोवन म्हणटा कोणी उडानात. काल बरीं उडल्यांत. कित्याक पोट खाली हाडले हळू हाडले वय मू वय की न्ही. पळया न्ही तरी खंयचें बरें. आतां खाली हाडल्या बरें म्हणून आतां हाडिल्लें तेंची सोडी नाकात. जेवून येया हांगा आनी नासून खाली करया. पूण कितें सांगता देवाचे उतार. देवाचीं भुरगीं उपाशी खंडीत पडची नात. कित्याक जेजून म्हळां वय कोल्यांक आसात माटी आनी सुकण्यांक आसात घोंटेर पूण मनशा पुताक मातें तेंकूंक सुवात ना जाल्यार ताजो पाटलाव केल्ल्यांक कितेंच कांयच उणें संवसार रितीन न्ही. कित्याक तूं तुजी म्हजी आमची बूक तान बूक म्हजी तांबय तान म्हजे बागय बूक म्हजी तांबय तान म्हजी बागय तुज्या त्या मोगा म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव ललयता. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या खंडीच तुजी बूक तांबयतात आनी बगयता. कोण जेजून कितें म्हळें ताका. कोल्याक मांटी आसात सुकण्यांक गोंटेर आसात पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. आनी एकल्याक ताणें म्हळें ताका जाप दिल्ली भविश्य तें आयकून गेलो. ताजे भशेन कांय मुखार ना वय मू. जेजून सांगलें म्हजें म्हणलें कांय ना म्हणटा भविश्य तो गेलो. पूण आनी एकलो कितें म्हणटा. आनी एकल्याक ताणें म्हळें तूं म्हजो पाटलाव कर. सीधा म्हळें ताणें पयल्याच्यान हांव तुजो पाटलाव करता म्हळें. आतां जेजून दिलें उतार आयकून आनी एकल्याक जेजून विचारलें. जेजून सांगलें कितें म्हणून तूं म्हजो पाटलाव तूं म्हजो पाटलाव कर म्हणटाना तो कितें म्हणालो. तवळ ताणें जाप दिली सायबा हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंतपणी म्हाका अवकाश दी. आतां येवंक जायना. खंयची कंतार आसा नागी येवंक म्हाका जायना सिन्योरा येवंक म्हाका जायना बायल म्हजी घराना येवंक म्हाका जायना. भविश्य तुमी तसले नीप दिवन येतात. येवंक म्हाका जायना जेजू येवंक म्हाका जायना. बायल म्हजी आसपंत्रेंत आसा येवंक म्हाका जायना. गो म्हजो घराना येवंक म्हाका जायना. थोड्यांनी सांगलें कांय लज मर्याद नासतना गो घराना येवंक म्हाका. आज निबान दिवन आमी जेजूसाची येवंक तडव करता. ताणें तसलेंच नीप दिलें. कितें नीप दिलें. इल्ली पुरसोत दी. घरा वचून कितें करून येता. हांव वचून म्हज्या बापायक मातयेक पायता पर्यंतपणी म्हाका अवकाश दी. पळय ताजें नीप कितें. आवय बापाय मोरोन माती जाता पर्यंत म्हाका तुजो पाटलाव करूंक ती गत तुका म्हाका आमकां येवं नस बाबा. जेजू कितें म्हणालो. पूण जेजून ताका सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावून दी. म्हळ्यार सर्त कितें. संवसारी कामां करतल्यांक तींच कामां करून सोडा. कोण संवसारी कामां म्हणटा पळय मेतेर जावन आसा तर तांकां सोड तें काम. पूण तो म्हणालो तूं वच आनी देवाचे रास परगट कर. तुज्या बापायक पुरूंक आवयक पुरूंक मेल्ल्यांक सोड म्हळ्यार कोण जेजूक वळखनात कोण जेजूचो पाटलाव करून खुशी वरिना तांकां सोड संवसारी काम करूंक. पूण जेजून ताका म्हळें तूं ये तूं वच आनी देवाचें. सांगलें कोण आपल्या आवयक बापायक भावांक बहिणीक बायलेक भुरग्यांक आनी आपणाकच त्याग करिना ताणें म्हजो पाटलाव करूं
जायना. आनी वय हे न्हीप दिताना तो म्हणटा ना मेल्ल्यांक मातये पावंक मेल्ल्यांकच सोडा. कित्याक कंत आज आमकां मेल्ल्यांची सड कंत. त्या मेल्ल्यां खातीर आमी कितलोय त्याग करता. वय कितें पळया. कोणी आतां हांगा बसून आसात खबर आयली मेलो म्हणून तुमी खंडीत उठोवन वेतात. तुमी हसतात तुमी. पूण आमच्या मदीं एकली आसा ती बसार हांगा कुंदापुरतान येता येताना आमची बेन्नीबाय तिका खबर मेळ्ळी आनी तिणें म्हाका फोन केलो फादर हांव बसार आसा रेत्रेक येवन आसा आनी थंय घरा कोण मेली खंय. आतां पाटी येता की हांगा येता म्हण. पाटी सांजेर येता फादर आतां सीद हांगाच येता म्हणाली. मेल्ल्या काय त्या दाळात पुरता ते. आतां त्या दिसांनी 4 दीस दवरतात आयसांत. तुका खंय दावाची म्हणजे गरज आसा पळया न्ही आज. पूण आमी कितले कितें आतां मेलो गी गेलो गी तूं वचून कितें करूंक आसा. जीव करूंक आसा ताका वचून नानोवंक आसा ताजी पेट तयार करूंक आसा ताजो पण करूंक आसा सांगा न्ही. हांवें तुमकां सांगलां म्हजो तो बाब 2011 सरल्लो बुधवारा सांजेर आनी ब्रेस्तार सगळो दीस आमच्या विनवणेच्या मागणी आसले. शुक्रारा रेत्री आसले शनिवारा रेत्री आसले आनी आयतारा सांजेर मोर्न दवरलें ताजें. आतां बाब सरला म्हणून खंयचेंय कॅन्सल करूंक वचना. कित्याक त्या दाळा एका दिसाची विनवणेच्या मागणी चलताले आमचे राती. ते मागणी चल्लें दुसऱ्या दिसा रेती चल्ली आनी शनिवाराची रेती चल्ली. आयतारा सकाळींत मोर्न घरा हाडून सकाळींत तो मागणें जालें घरांत मिस जालें आनी दोन परापरांत खंय सर ताका व्हरूंक आसा आनी कोणें मीस भेटोवंक आसा तांकां मीस भेटोवंक दिलें. मागीर खंय सर ताका मातये पावंक आसा थंय मातये पायलें. काणी न्ही आमकां खंय उणें जालें गी. बदलाक एक अवकाश मेळ्ळो न्ही गी देवाचें उतार आयकोंक मात्र तें पाळूंक. देखून जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी. मेल्लेस मातये पावून दीत. ती सरबाराई ती वेवस्था करची आसात दुसरे तुका कित्याक कंत. आज आमकां साहित्यांक तीच कंत. हांगा जेजूची येवचो कितें अवकाश आसल्यार रे आज खंयचें मीस आसा 3ऱ्या दिसाचें 7व्या दिसाचें ह्या म्हयन्याचें ताका आमी त्याग करून येता. खंयचें काम सोडून येता. आज तसलो त्याग न्ही करो त्याग तुवें आनी हांवें आमी करूंक आसा बाबा भयणी. हेच्या पयल्या वचून तुमकां कळटलें कसो त्याग हांवें तुवें आमी करूंक आसा म्हणलें. आनी एकलो येता मुखार ऐका. तिसरो एकलो म्हणालो सायबा हांव तुजो पाटलाव करता. तुजो पाटलाव करूंक जाय म्हाका पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येता. पळया न्ही परत ताका सेंड ऑफ जायचे घरा. वय वोस रे पुता म्हणून तुमी पळय वोस गो बाये म्हण धाडटात पळय. म्हज्या कुटुंबाच्यांक हांव आदेवस मागता म्हणून सगळ्यांक वचून मेळून अळे हांव येता दिवचो पाटलाव करूंक येता बाय बाय म्हणून सांगूंक वेळपाट करूंक हाय. सभार निबा आमी दिता हांव भाव भयणी न्हू. जेजूच्या काळार असले निबा तांणी दिल्यांत. तुजो पाटलाव करूंक म्हाका जाय पूण पयलें वचून पयलें म्हाका कितें जाय करूंक जाय. म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून पयलें म्हज्या घरच्यांक मेळोंक जाय सयऱ्यांक मेळोंक जाय म्हाका पयलें वचून पाट्ट्यो करूंक जाय म्हाका पयलें वचून म्हज्या इश्टांक मेळोंक जाय. पूण जेजून कितें म्हळें. जेजून ताका सांगलें नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय. देखून हांवें म्हळें मुंदे होगुवेनु ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या रासाक योग्य न्हय. आज कितले जाणांक जेजू मोग करता म्हणून ताजो पाटलाव करता म्हणून गेल्ले आसा सेमिनारीक. मागीर पाटी पळयलां कोणाक तुमी जाणात. पाटी पळयलां कोणाक आवयक बापायक बाबांक भयणीक
न्ही ह्या तुम्ही जाणात आमी सेमिनारींत सर्वतान कितलो आसले भुरगीं कितले भुरगीं आसले आमी 8 जाण आसले हांव 8 हांव एकलोंत उरले 7 जाण गेले म्हणजे मुखल्या बॅचांत 7 जाण आसले 7 जाण सोडून गेले ताचे वयल्या बॅचांत कितले सुमार आसले 10-12 जाण एकलोच उरलो आनी एका बॅचांत 25 आसले ताचे वयल्या बॅचांत 5 जाण मात जाले आतां ह्या जाग जाल्ले पुरे देवाचे पाटलावदार म्हूण हांव सांगना पण जेजू खातीर खरो त्याग केल्ले आतां कसलो त्याग मातेवाच्या वांजेलांत वचवर 9:9 त्याग म्हळ्यार कालें ऐका लेवी म्हणल्यार मातेवान कसलो त्याग केलो एक ऐकूया मॅथ्यू चॅप्टर 9:9 थंयचो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसलेल्या मातेव म्हणल्यार देखलो जेजून ताका म्हळें खंय बसून आसलो मॅथ्यू सुंका काट्यार कित्याक बसून आसलो म्हणजे अकावंटंट म्हण चिंता तूं एका ऑफिसान कितें जावन आसाय अकावंटंट चीफ अकावंटंट हांगा वय सुंका काट्यार बसून आसा आनी जेजून कितें म्हळें ताका ये म्हज्या पाटल्यान माते उठलो आनी ताच्या पाटल्यान गेलो नीप दिलें गी म्हाका आनीक रिटायरमेंट ना जावंक ना म्हाका आनी कितलीं वर्सां आसात वय मू आमचे मदें एकली भयण आसा भयण बेन्नी नर्स गव्हर्मेंट जॉब तिका आसलो तिका रिटायर जावंक आनीक 5 वर्सां आसली हांगा बसून आसा पूण जेजूच्या मोगान ती इतली बरल्या की हांव रिटायर जाता सर नर्स जावन उरना बरलाक पयल्याच तिणें VRS कान येवन आतां संपूर्ण तरान पळय त्या कामांत हांव तिणें सुटका जोडल्या आनी कळनासतना उडो मागलें कोणाक फाटल्या 6 म्हयन्यांत कळनासतना शुक्रार सोनार खंयसर मात्र न्ही हांगा रित्रेक येता मात्र न्ही वस्ती रित्री वेळार हर एक दीस येवन विनवणी करता हांगा मागीर सेवा आसतना सेवा दिता त्याग म्हळ्यार मातेवान केल्लो मातेव कितें करता लेखपाक दिवंक आसा फाल्यां येता म्हणलें कितें सुंकाकाराक लेखपाक दिवंक आसा की ना कितें म्हणालो मॅथ्यू माते उठलो आनी ताच्या पाटल्यान गेलो त्याग म्हळ्यार फाटीं पळयलें की ताणें अयो म्हजो तो सुंकाकाराचो तो जागो ती पदवी म्हजे रिटायरमेंट बेनिफिट्स म्हजे प्रॉविडंट फंड म्हजे कितले सर्वीस पळयले सारले उठलो सट्टकन उठलो कसो जाक्यो सरा देवन आयलो वय मू गळे केली देखून नाम सांगलें दावोन येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीन येया दावोन येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीन येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका निबाय नाकात आज पावस येता सत्री ना देखून हांव येना आज साबार जाणांक उडोल तूं आमी अशें मागण्या करता तिका पयलें एकल्यान एक प्रस्ताव काडलो पावसांत येवंक कश्ट न्ही गी 2 व्हिलरार सगळें भिजता न्ही गी वय की न्ही हकिकत वय की न्ही देखून तो 2 व्हिलरार येतल्यांक हांगा जेजूसाची येवंक आयल्यार बसांचे आनी कारांचे परत उसले येतात खंय आनी कारांत असले उसले येताना अशें करतात खंय काराचे पुराय ग्लास बंद आसल्यात तेणे बस गेले म्हणटाना हांकां उसाळले म्हणून पुराय नेसले पुराय चिक करून काले आसतात तेमी भिजल्यार वण्णी भिजोवन बसल्यार वण्णी मुस्तायकी पळोवंक कोणे गी हांव येताना पुराय माती उचलेली वण्णी भायर माती भितर नितळ तुजें काळीज वय मू सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 16:7 मनीस कितें पळयता कशें नासला कितें नासला खंयच्या रंगाचें नासला न्ही कितें बरयलां 1 सामुएल चॅप्टर 16:7 पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें ताचें रूप पळय नाकात वा ताची उंचाय पळय नाकात कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला पळया न्ही ताचो तिरस्कार केला कित्याक मनीस पळयता तशें देव पळयना कित्याक मनीस बायलें रूप पळयता
पूण सर्वेस्पोर काळीस पळयता. तुमकां जेसो करो मोग आसल्यार हांव तुमकां वाट दाखयतां. घरांत हांव येताना भिजून भिजून येया, एक तुवाल हाडून बॅगांत आनी दुसरी मुस्तायकी हाडा, आंगान बदलिया आनी सुकुल्ली मुस्तायकी घाल जेजूच्या पांया तळा बसा. पाटी येताना पावस आसा ना भिये नाकात. सैरांकार येताना वरिना ते. सैरांकार वेताना आनी एक बॅग वरिना ते. तुमच्या बायलांच्या खांद्यार येदी येदी व्हडली बॅगां आसात खंयच्या कर्माक. भिजल्यार भिजोवन दी. हांगा येवन बाथरूम आसात आसात की ना, उस्तर बदलूंक कुडे आसात की ना, या विंगड हाडा, सुकल्ली बरी इस्त्री घालीन हाडा. हांव कितें सांगता गे म्हळ्यार तुमकां जसो मोग आसा जाल्यार खंडीत वाट आसा. ना जाल्यार सत्री हाडून या. हांवें एक व्हिडियो पळयलो. एकलो शिरंदरचो पावस येता, एकलो सत्री काकेन दवरून येता आनी भितर आयल्यान तूं देवा कर गा म्हजी सत्री भिजोवंक ना म्हणालो. सत्री काल्याक, सत्री दिल्या काल्याक. निबा नाका, असले निबा नाका. जेजू कितें म्हणालो ताका? नांगराक हात दिवन, नांगराक हात दिवन पाटीं पळयतलो, पाटी पळयतलो. देवाच्या रासाक योग्य न्हय. नाही, देखून पाटी पळयनाकात. इंग्लिशांत ते बरें कांतार आसा. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. मोडान जावन दी, पावस येवन दी, जगल्याने आसून दी, गडगडो आसून दी, नो टर्निंग बॅक. तितून पर्यंत तुमकां जेजूच्या मोगा खातीर तसलो त्याग करूंक तुमी तयार आसाचे. माथे उठलो वय मग सुंकाचे काटे ताणें पाटी पळयले. आपणाची पदवी केली म्हूण पाटी पळयले. आपणाक आसलो तो अवकाश सुंका काट्यार बसोन पयशे करचो अवकाश वगडायलो आनी पाटी पळयले ना. भाव भयणी, आज सभाजान ह्या जगासात जायतीं वर्सां काम करन बायल्या गांवांत काम कर मागीर जसो मोग केल्ले पाटलाव केल्ले आसात आनी ते निजायकी जेच्या मोगांत आसात. लेट वोकेशन म्हणटा आमी तांकां इंग्लिशान, लेट वोकेशन्स खंय हे पळय आमी पळय ल्हान पिलकाटे आसतना आमी गेल्ले हांव आनी सर बेल्ले हांव. पूण ते आसो न्हू काम करन जायतीं वर्सां आवय बापायक बसून कुटुंबाचो पोस करून मागीर जसो पाटलाव केल्ले ते निजायकी आतां सोम्याच्या सेवेंत आसात, मात लोकांच्या मोगांत आसात, लोकांच्या सेवेंती आसात. देखून बेगीनच तुमचेच असल्यांक म्हजो एक लोभ दिवन तुमकां एक देवचे पाटलाव केल्या भोव बरें. खरो मोग जेजूचो हांव तेंचो मागोन आसा. जेजू खरो मोग आशिल्ल्यांक काय मिशो तशें म्हणना. बंबयच्या पदराक मिशो दवरून तूं पुराय मिसा मेटयतात. थोड्यांक कोण तूं लोभ गेल्या काय मिशो काडी जे कोणा आंध्रू आनी इश्ट आनी मिशो लिपयतात. मिशो दवरयेत मिसांव करीजे. मिशो दवरल्यार पूण मिसांव बंबयच्या पादराक पळया तुमी ना गे पळोवना तुमी मुंबईचे सडावत जेजुईट पाद्र्याक ते गरजेचे न्ही, सेवा गरजेची. माथे उठलो आनी ताणें जसो पाटलाव केलो. माथेवाच्या वंजलांत अवश्य 4:18-22 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 4:18-22 जसो पाटलाव करचे म्हळ्यार सगळें सांडचें. तूं जें म्हणलें कितें आसा सगळें सोडचें सांडचें आनी ताजो पाटलाव करचो. ऐका मॅथ्यू 4:18-22. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेर पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटा त्या सिमांक
आणि त्याच्या बाबा आंद्रेक ताणें देखले देखले सरोवरान ते जाळ उडयतले जाळ उडयतले पळय सरोवरान ते आसले जाळ ते उडयतले कित्याक ते पागी ते जावन पागी आसले जावन आसले आणि ताणें तांकां म्हणलें ताणें तांकां म्हळें ए आमच्या फाटल्यान ये म्हज्या फाटल्यान म्हणटाना पेद्रून कितें केलें आंदरून कितें केलें जाळ खांद्यार घालें आनी घालें दोन ओण नाडली आनी घालें वय मू ना गे तक्षणच आपली जाळां सोडली जाळां दोन तांणी सांडली जाळां तांणी सोडली कशी आमचे दोग जाण भाव निंगी सवार पटी तुमकां सांगलां भाव आमचो स्टॅनी जावन दी एंड्रू जावन ताणें सोडलें तांचें काम थंय कातार ताका आसलें काम मस्क ताका आसलें काम तांणी सोडून ते आयले हांगा येवन तांणी परतून काम सोदूं ना हांगा येवन आतां दीस पडतो ग्रास जोडीचे कुटुंबाक पोसयचे भुरग्यांक पळयचे भुरग्यांचो फुडार आमी पळयचे देखून हांगा गांवांत येवन तांणी काम सोदून 5 दीस काम करन हांगा 2 दीस सोम्याची सेवा करना संपूर्ण तरान तांकांच तांणी सोम्याच्या सेवेक सांजचें सोडचें म्हळ्यार अशें भाव भयणीन जाळां तांणी सांडली 2 तांणी सोडली आनी तांणी कितें केलो आणि ते त्याच्या फाटल्यान गेले जेजू फाटल्यान गेले त्याग पळया त्याग असले त्याग हांगा तुमी आसात जायते आसात म्हाका आतां तुमकां गुर्त आसा कितले जाण तुमी त्याग करनासा सदांचें काम म्हणजे जेजू पळयता आनी आमचो भाव नायजील आसा ताजो सगळें बिजनेस थंय सोडला 2 दीस शुक्रासन वर्स कळ्ळा नासतना तो फाटला 1-2 वर्सां जालीं आतां ताजे रेवेचे बिजनेस आसा आनी काले बिजनेस आसा देखून हो त्याग तेका नीब नाका एक्सक्यूज नाका ते मात्र न्ही मुखार येताना आनी दोग आशिल्ले पण ते कितें करतात थंय तावन मुखार वेताना मुखार येताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग आनी बाबा 2 जाण भाव आशिल्ले जाकोब आनी जुआंव जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत आपल्या बापायक जेबेदेवा सांगाता एक माचव्यार ते आपली जाळां सोमा करतले ते आशिल्ले माचव्यांत आशिल्ले जाळांक घेवन ते सोमाकर नाशिल्ले ताच्या बापाय जेबेदेवा सांगात आशिल्ले तांकां ताणें आपयलें तांकां जेजून आपयलें तक्षणच मासवो तांणी सोडलो आणि आपल्या बापायक सांडून बापायकी सांडले ते ताच्या फाटल्यान गेले ना तो मरता म्हणसर रावता ताका पूर्ण मागीर येता म्हळे कितले दाखले आसा तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार तक्षण ताणें माचवो सोडलो जाळां सोडली आपल्या बापायकी तांणी सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले जेजू फाटल्यान गेले देखून जेजू म्हळें तुज्या बापायवर न्ही चड आवयवर न्ही चड आनी तुज्या बायल्या भुरग्यावर न्ही चड तूं तुजो मोग करताय तर तूं म्हजो पाटलाव करूंक जायना पळया न्ही देखून हांव हें करतां सोम्याची थोडे आसात तूं आमच्या ह्या संवसार आमच्या समाजांत तांचे बिजनेस करतात बिजनेस सांगता हें करतात ना संपूर्ण तरान समर्पण आम्ही वाचता सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकात 1:28 1 Samuel chapter 1 and verse 28 जीन बोर ताच्या सेवेक ऐका देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आपली जीन बोर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो थोडे एका दिसाक न्ही देखून तुझे म्हणजे आमचें समर्पण जीन बोर समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू तुझ्या सेवेक मोजे जिवेत तुझ्या सेवेक मोजे जिवेत मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पित भियेनाकात ह्यो संस्थो ही तरबेती ती गरजेची न्ही पेद्रूक तरबेती दिल्ली आहे जेजून आंद्रूक जाकोबाक जुवांक तरबेती दिल्ली आहे मागीर आतांच्या काळार इतलीं वर्सां 16 वर्सां म्हाका कित्या भितर दवरलो म्हाकाच कळीत ना 16 वर्सां तरबेती जोडून हांवें केल्लें काम काल 5 वर्सांचें तरबेती नासतना आतां हांव करून आसा हें काम 27 वर्सांचें
कित्याक जेजू सांगाता घेवन तूं आसतना मेस्त्री तुवें सांगत आसतना मेस्त्रीचो पाटलाव केल्या पुरो तोच तुका दाखोवन दिता. देखून हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता रायांच्या पयल्या पुस्तकांत आनी आवस्वर 19 पयलें वळ 16 आनी उपरांत वळ 19 सावन 21 पर्यंत. उपरांत 1 King chapter 19 verse 16 आनी उपरांत 19 to 21. उपरांत निमशीच्या पुता जेहूक इस्रायेलाचो राय कसो अभिषेक कर आनी तुज्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल मेहोलाच्या शापाटाच्या पुता एलिशाक अभिषेक कर. एलिशाक अभिषेक कर म्हणून एलियाक देव फरमायता. आनी वो एलिशा कोण तो? वो एलिशा कोण? व्हडलो शास्त्री गी, विद्वान गी, जाणटो गी, काही राय गी, ह्या रायाच्या रावळ्यारांत काही व्हडले केले पदवी जोडलेलो मनीस गी. वो एलिशा कोण? 19व्या वळेन 21वी वळ ऐका. वयर कितें म्हणलां? एलिशाचे आपोवणे. एलिशाचे आपोवणे. वो एलिशा कोण? शेपाटाचो पूत वय. तशें हांव सिप्रीचो पूत म्हणटासो हांव कोणी जायना. रैत तो रैत फार्मर ना रैता शापाटाचो पूत. हांव सिप्रीचो पूत जिल्लीचो पूत म्हणल्यार काही अर्थ आसा? पळया आतां ऐका. एलिया भायर सरलो आनी ताका शाफाटाचो पूत एलिशा मेळ्ळो. ओ ते वाचून सांगले एलिया कोण? शापाटाचो पूत, रॉबर्टाचो पूत म्हणून. कोणाचो पूत जावन कांय जायना भाव भयणी. तें राजा वंशाक जालें. रायाचो पूत रायकुंवर. जेजूच्या सेवेंत राजकीय जायना हांगा. राजकीय आसा न्ही. मंत्रीचो पूत मागीर कितें जाता? कुतांत्री जावन मंत्री जाता. सोम्याच्या सेवेंत तें जायना. म्हज्या सोयऱ्यां पळय किस्सा हांवें कोणाक म्हज्या जाग्यार ना जायना. ऐका. हो 12 बैलांची जोतां घेवन कोसतलो. वय पळया न्ही केदो व्हडलो जागो जायची. कितलीं जोतां आसतलीं? म्हळ्यार 12 बैल आसले. बैलांची जोतां. एका जोत्याक कितले बैल? म्हळ्यार 12 जोतां आसले. वय मू आनी तो निमाण्या जोतार कुसून आसलो खंय. ऐका. आनी 12वें जोत ताणेंच धरल्लें. 12वें जोत कोणाच्या हातांत आसलें? म्हळ्यार आतां मुखल्यांनी पुराय जाल्ल्या उपरांत निमाणे सगळो गादो कोसून आखेर करचो कोणें? पयल्यान गे निमाण्यान. चिंतून पळया सगळी जबाबदारी एका आसा. गादो कोसची आसा, बी ओमची आसा, मागीर ताचो पोस करचो आसा, मागीर लूण येता लूंक आसा, मागीर त्या कातरूंक आसता सगळें करूंक आसा. 12वें जोत तोच धरनासलो. तेन्ना एलिया कितें करता? एलिशा ताचेशी गेलो आनी ताणें आपलो शेलो ताचेर घालो. पळया न्ही शेलो प्रवाद्याचो एक गुर्तू. कशें आमच्या गांवांत पयलें आसलें न्ही हें पुडवेन आसतालें न्ही काले कुतांव घालताले पूण खांद्यार एक शेलो आसतालो न्ही. आतां परत तो शेलो दादल्यांच्या खांद्या वयलो वचून चेडवांच्या खांद्यार आयला. शेले करूंक शेले करूंक. अब्बा फाल्यांतल्यान बशा शेलो नासतना ते येतात गी म्हणून. एलिशाच्या जेजूची पिंतर पळयतात मू तांबडो शेलो दिसता तुमकां? देवान विंचलेली एक केलें म्हणटात एक संकेत. देखून पयलें एलिशा आसलो एलिया आसलो प्रवादी जावन. आतां तुज्या जाग्यार ओडोर कितें वाचलें ती परत्यान वाच. 16वी वळ तिके मुखार शापाटाच्या पुताक तुज्या जाग्यार एलियाच्या जाग्यार प्रवादी जावच्याक आबेल मेहोलाच्या शाफाटाच्या पुता एलिशाक अभिषेक कर. एलिया देवाचो प्रवादी आनी एलियाच्या जाग्यार देव ताका सांगता. देखून तो एलिया कितें करता? ताचो शेलो एलिशाचेर घालता आनी कितें म्हणटा? एलिशान बैलांक थंयच सोडलें आनी तो एलिया फाटल्यान गेलो. पळया न्ही तक्षान कितें केलें? बैलांक थंयच, नांगोर थंयच,
आणि तो एलिया पाटलान गेलो आणि म्हणालो ताणें म्हळें, दया करून पयले म्हज्या बापायक आनी म्हज्या आवयक उमो दिवंक सोड, आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. पळय जेजूक सांगू ना हांगा ताज्या गुरूक सांगलें ताणें. आतां नांगोर धरलेलो आसा, पाडे जोताक बांदले आसात, हांगा सोडूलो आसा. देखून घरा सांगनासतना तुज्या फाटल्यान गेल्यार मागीर ते पुलीस कंप्लेंट दिवंक आसतात वो मिस्सींग म्हणून ना काणे घालें काने आगिद्दाने म्हणून. न्ही तुमी तशेंच करतात. म्हणजे आवयक बापायक सांगून म्हज्या बापायक आनी आवयक उमो दिवंक सोड, आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान हांगा येतलो. शुभ वर्तमान तें सांगलें म्हज्या आवयक आनी म्हज्या घरच्यांक आदेवस मागूंक सोड म्हणलें. वय मू हांगा आवयक आनी बापायक उमो दिवंक सोड आनी उपरांत हांव तुज्या फाटल्यान येतलो. तुज्या फाटल्यान येतलो. आनी एलिया कितें म्हणालो ताका? एलियान जाप दिली, जाप दिली, वस वस पूण पाटी पाटी ये. आतां कितें आसा तुजें? आतां म्हणटात न्ही आतां जावं पुरो तक्षण उठोवन येवंक जायना. पूण आतां वस कितें आसलें काम इल्लें मुग्धूंच्या तें मुग्धी. थोडे फावटी सोमेच्या 7th सर्वत म्हणटात आनी म्हाका 2 म्हयने मात उरल्यात, ते एक मुग्धून हांव मागीर येता म्हळ्यार जायत म्हणटात की ना. तुमकां येवंक नाका. ताचे बदला आनी एक्सटेंशन न्ही गे. पळय आमची भयण आयल्या बरें 5 वर्सां पयल्यान सोडून आयल्या. त्याच भशेन हांगा एलिशा तेंत करता. कितें करता तो? मागीर कितें करता? पळया ताणें केलो त्याग. पळया एलिया मुखांतर देव ताका आपयतना एलिशा मागीर कितें करता? एलिशा ताजे सरशिलो गेलो आनी आपल्या जोताचे बैल घेवन ताणें ते जिवेशी मारले. पळय बैल ताणें जिवशी मारले. जू जळवाक उपयोग मात्र करून न्ही ते बैलांक जिवशी मारले मान तेंच जू बैलांक बांदिल्ले तेंच जू कितें म्हणटात नांगोर आनी जू म्हणटात न्ही. तेंच जू ताणें मोडले आनी जळवा खातीर ताणें वापरले. उपयोग करून ताणें तांचे मांस रांदलें आनी आपल्या लोकांक खावंक दिलें. पळया न्ही आसलें कितें आसलें ताजे एक जोत पाडे आसले ताजे जू आसले सगळें मारन मास करून सगळ्यांक जेवण दिलें, सगळ्या लोकांक दिलें. आनी उपरांत तो उठलो, एलिया फाटल्यान गेलो. पळया न्ही केल्लो त्याग पळया. देखून ताणें सांगलें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे, पावला हांव तुजे सरशे. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू, वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे, हांव तुजे सरशे. मोग करूंक म्हाका. आतां जे उपरांत उपरांत तो उठलो, एलिया फाटल्यान गेलो आनी ताची सेवा करूंक लागलो. आनी ताची सेवा म्हळ्यार कोणाची? एलियाची सेवा न्ही. एलिया कोणाचो प्रवादी? कोणाचो ताळो जावन तो परजेक देवाचो संदेश दितलो. देखून एलियाची सेवा म्हळ्यार काली ताची बुट्टी साकरी करूंक तो वचोना. एलिया उपरांत एलिशा प्रवादी जावन उरता वय मू. रायाच्या पुस्तकांत तुमी वाचयत मुखार. तरी हांगा एलिशान केल्लो त्याग पळया. तशेंच इजायान केल्लो त्याग. इजाया कोण? मेळ्या म्हणटाचो मनीस म्हळ्यार कितें? आयका इजायाच्या बुकांत वचोर 5 to 8 आयजाया chapter 6 verse 5 to 8 इजायान कसलो त्याग केलो. आज तसलो त्याग तुका आनी म्हाका आमकां करूंक देव आपयता. आयका आयजाया chapter 6 verse 5 to 8. तेन्ना हांवें म्हळें, हाय म्हजें काटा, हाय म्हज्या काटा, म्हजो नास जालो, म्हजो नास जालो मो. कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. कितें अर्थ वो? अर्थ कितें? हांव ही मेळ्या वंटाचो मनीस, हांव ही कुट्चाला, हांव ही कुट्टूस, समजना तुमकां? हांव ही बेबदो, हांव ही आमाली, सांगा. आनी हांव जियेताय म्हज्या बाबाक आसले इश्ट ताचे तसलेत. सांजेर गेल्यार ताका सांगून तो सोदतालो तो. ताजे थोडे आसले ते सांगाता मेळून तूं भितर येतले भायर येतले, भितर येतले भायर येतले. खंय? सिनेमा थिएटरा भितर न्ही, तांबड्या बोर्डा भितर. सांगूंक लज ना. हांव मात्र मेळ्या वंटाचो मनीस न्ही. हांव रावताय कोणा सांगाता? हांव मेळ्या वंटाच्या मनशां सांगाता. हांव ही बुरसो म्हज्या सांगात आसली, हांव ही फटकी रो म्हज्या सांगात आसली.
हांव इसोर म्हज्या सांगत आसले हांवें चंडाला म्हज्या इश्टागात इजाया संवसारी इश्टागातींत आसलो वायट सवयांच्या मनशा सवय आसलो देखून आज जेजून आपयतना वय त्याग तुवें आनी हांवें करूंक आसा आमचे इश्ट तुका म्हाका आमकां संवसाराक वडटा जाल्यार तांचो त्याग कर तांकां पयस कर आज तुका जेजू कितें आडयता तुकाच विचार तुजें काम आडयता गे तुजी गोरवां आडयतात गे हांगा थोडीं आसा हांव सांगता सुखान आसतना हांगा सुखरासनवर येतली आज तांकां कितें जालां तांचें कितें ल्हान बिझनेस सुरू केलां कुंकडांगी गोरवांगी बोकड्यो गी आनी कालिंगी तांत्यांचे बिझनेस गी आनी काले माशलेचे बिझनेस गी आज जेजू येवंक तांकां आनी दोन आनी कितें जाळ बापायक सांडलें पूण हांगा जेजू पाटलाव करतल्यांक आज हें अडकळ जाल्या तुजें शॉप तुका अडकळ न्ही गी हांगा आसात भाऊ आमचो भाऊ विजय आसा हर एका शुक्रार तो शॉप बंद दवरून येता हांगा आमचो भाव आसा विक्टर ताजें शॉप आसा तो हर एका शुक्रार बंद ह्या सोनवारा शुक्रार बंद दवरून येता सक्कट तांणी कितें सांडलें आनी तांणी जेजू पाटलाव केलो पण आमकां थोड्यांक थोड्यो अटकळ्यो आसात तुमकां ना प्रोब्लेम देवाचें उतर आयकतलें हांगा समजतलें सांजेर आमची गोरवां आमकां अडकळ आमचे बोकड्यो आमकां अडकळ आमची कुंकडां आमकां अडकळ मात न्ही आमची घरां आसलीं सैरी आमकां अडकळ एक दीस ह्या भयणीन सांगिल्लें म्हणून तुमी आयकलां गी सैरी आयलीं आमी घरा आयली तुमी घरा रावा सुदारशी या हांव म्हज्या जेजूची येता म्हूण सिदा आयल्या अर्थ वो त्यागाचो अर्थ म्हळ्यार वो भाव भयणी म्हज्या जेजू खातीर ते कांतार आसा न्ही गी मोग तुजो करूं खुशी तुजी पाळूं फाट करूं खुशी तुजी पाळूं फाटलाव तुजो करूं आयला जेजू फाटलाव तुजो करूं आयला जेजू स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका देखून ह्या फुडें हांगा तुमी आशिल्ल्यांक हप्त्यांत एक दीस येवंक निभा नाकात आसा जाल्यार आशिर्वादां तुमी ओगडायतात तुमकां अवकाश आसा जाल्यार और एका हप्त्यांत एक दीस तरी येवंक शुक्रार शेनवारा निभा दिनाकात निभा दिवन आमी ताचो पाटलाव करूंक जायना कोणी येऊन दीत घरा कोणी आसून दीत कितलीं जाण आसा कसली परिस्थिती येवन दी सगळ्यांचे चुकोचय ताका ताज्या हातान सोडा आनी तुमी येवन पळया सगळें तो राखता तो सांबाळटा आमी वाचता आमोसाच्या बुकांत वर्स 7 आनी वर्स 14 एमोस चॅप्टर 7 वर्स 14 आमोस कोण जावन आसलो एक गार्डनर जावन आसलो कितें जावन आसलो आयका आमोसान आमाची एक जाप दिली हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो शिशी न्हय हांव फकत एक गवळी आनी रुंबड रुखाचो गवळी म्हणटना ताज्या हाताखाल कितें आसात बोकरे आसात शेळयो आसात वय मू आनी रुंबाड रुखाचो सांबाळणार ते रुंबाड रुखाचे रूख आसले ते सांबाळणार पूण हांव हिंडा पाटल्यान वेतलो तेदना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी ताणें सगळें सांडलें ताजो हिंड सांडलो ताजे रुंबाड काले रुखाचे ते पोसाप आसले तेंय सांडलें आनी ताणें जेजूच्या उल्याक पाळो दिलो देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां देवान स्वतंत्र केलां म्हणटा देवाचे उतर आज दुसऱ्या वचपांत गालात घरां पडल्या पत्रांत अवस्वर 5 वळी 1 आनी उपरांत Galatians chapter 5 verse 1 आनी उपरांत 13 तावन 18 पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र केलां कितें आमची खुशी करूंक न्ही भाव भयणीनो कोण तांची खुशी करतात ते स्वतंत्र न्ही आज हें जाणा जावया कोण पळय तांकां जाय जाल्ल्या बरी हें करतात जियेतात म्हाका जाय जाल्ल्या कडेन वेता म्हाका जाय जाल्ल्या वेळार हांव वेता म्हणल्यार स्वतंत्र न्ही
म्हजें उतर न्ही देवाचें उतर ऐका आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 1 कितें म्हणटा आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान देखून स्थिर रावा. क्रिस्तान सोडयलां कित्याक तुका म्हाका आमकां क्रिस्तान सोडयलां कित्याक आमची खुशी करूंक गी तुका आनी म्हाका खरेंच सोडयलां जाल्यार त्या घडये ताशी खुशी करूंक मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव कशें पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासे सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता. ह्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र केलां सोडयलां ताका विश्वासी रावप ताची खुशी स्विकार करून ती खुशी पाळूं. वास परतेन वास पयलीं वळ आमकां स्वातंत्र्य दिवच्याक आमकां स्वतंत्र दिवच्याक क्रिस्तान आमकां सोडयल्यान आमकां सोडयल्यांत देखून स्थिर रावा थीर रावा आनी गुलामपणाच्या जुवाकाल परत्यान सांपडनाशें सत्राय करा. गुलामपणाचें झू कितें म्हण तुकाच विचार तुका आज कोणें आज फाटीन दवरला तुका कोणें आज बांदून दवरला खंयच्या गुलामपणान तूं आसा सोम्या सशी तुका खंयची अडकळ कोण अडकळ कसली अडकळ गुलामपण म्हळ्यार तें देखून ताणें जायते दाखले दिले सुंका गाठार उठोन धांवन येयलो मातयो झाडां सांडून दोनी सांडून उठोन धांवन येयले पेद्रू आनी आंद्रू आपल्या बापायक जेबेदेबाक झाडांक आनी ते दोनीक सांडून धांवन येयले जुंव आनी जाकोब. त्या कितें म्हणटात इसाया कसल्या मनशां तावन मेळ्या वंटाच्या मनशां तावन बुरशां तावन तांच्या इश्टगती तावन भायर आयलो. 8वी वळ वाचते इसाया चॅप्टर 6 वर्स 8 कोणाक धाडू म्हणटना कितें म्हणटा इसाया कितें म्हणटा तेन्ना सर्वेस्पर सुताळो हांवें आयकलो ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडू आमचे पासत कोण वेतलो कोण येतलो हांवें जाप दिली आबळे हांव हांगा आसा म्हाका धाड. पळयांनी तो येता इश्टागात सांडून सोम्या खातीर कसलो त्याग करूंक तूं तयार आसाय. आमोसांनी कितें केलें ताजो हिंड सांडलो रुमाड रुखांचो पोसकरसो सांडलो आनी त्या दिसा तो कोण कितें जालो सरस्परासो देवाचो प्रवादी जालो. आमी पळयता अब्रामी सरस्परासो ताका आपोवन आयिल्ल्या वेळार कितें जाता वाचती वळ उत्पत्ती ग्रंथावसर 12 वळ 1 तावन उत्पत्ती ग्रंथावसर 12 वळ 1 तावन वयर कितें बरयलां अब्राहमाचें आपोवणें अब्रामाक आपयलें देवान आनी ताका कितें जालें सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो देश सांड तुज्या दायजा गोत्रां दायजांक सांड गोत्र्यांक सांड सैऱ्यांक सांड कुटुंबाच्यांक सांड आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो वळ्या बापायच्या घरांत असल्या सर्वांकी सांड भायर सर आनी भायर सर. आमकां देवाचें उतार काण दिता आनी तितकें आमकां दुखता न्ही कशें पप्पाक मम्मी कशें सांगचें जेजूचो मोग तुका करो आसा जाल्यार रे पप्पा वनी सड मम्मी वनी सड तुज्या भाव भयणी वनी सड जेजूचो मोग तुका आसा जाल्यार तुवें तांकां पयस दवरचें आनी जेजूच्या मोगान तुवें आसा जाय. जेजूच्या मोगान हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगान हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता शांतीच्या बोंद्राक. देखून आतां फाटी गलातकारां बरयल्या पत्रांत अबस्वर 5 वळ 13 तावन बाबा भयणीनो तुमकां स्वतंत्र जावंक आपोवणें मेळ्ळां म्हूण उगडा आसतवरा. देखून आमी स्वतंत्र जेजू ताजी खुशी करूंक स्वतंत्र आमी सक्कड स्वतंत्र कोणाची खुशी करूंक न्ही म्हजी खुशी करूंक न्ही पादजेरीची खुशी तुमची खुशी करूंक की हांगा आसलेल्या सगळ्यांची खुशी करूंक न्ही ताची खुशी करूंक पूण हें तुमचें स्वतंत्र
कुडीच्या विसव्यांच्या दादूसकायेक वापारी नसता म्हळ्यार तुजी खुशी करूंक म्हाका स्वातंत्र्य मेळ्ळा कितलो हांवें पियेत तो स्वातंत्र्य न्ही बाबा ते गुलामपण म्हाका स्वातंत्र्य मेळ्ळा म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांवें खंय जाय थंय वशेत न्ही तें स्वातंत्र्य न्ही तो गुलामपण कितें बांदपास कुडीच्या दादोसकाय खातीर न्ही तुका दिला म्हाका आमकां दिला स्वातंत्र्य वापारी नसता तुम्ही मोगान एकामेकाची सेवा करा जसो मोग तुका आसा देखून एकामेकाचो मोग करूंक तुका आनी म्हाका आमकां स्वातंत्र्य केला जेजूच्या मोगा खातीर आतां हांगा इतलो जण हांगा सेवा दितात न्ही जेजूच्या मोगा खातीर आमी ताच्या मोगा खातीर सेवा करतना एकामेकाच्या मोगांत एकामेकाच्या देखीन हांगा सेवा दितल्या मदें किच्चित इल्लो तरी राग म्हणलो मोसोर म्हणलो हगे म्हणलें द्वेश म्हणलो आसूंक न्हू आसा जाल्यार तुमी सेवेंत तावन भायर वसा सांगता न्हू तुमकां दुखता न्ही आसा जाल्यार सेवेंत तावन भायर वसा किच्चित राग म्हणलो किच्चित मोसोर म्हणलो किच्चित द्वेश म्हणलो तुमकां आसा जाल्यार खाली सेवेंत आसल्या मात न्ही हांगा जेचे एकवटांत आसात म्हणटल्यांकी खाली सांगलां आमच्या भावांनी तांच्या शिकवणेंत स्वातंत्र्य केलां तुका आनी म्हाका कित्याक तुम्ही मोगान एकामेकाची सेवा करा मोगान एकामेकाची सेवा करच्याक हांगा जेजूच्या एकवटांत आसल्या प्रमाण सकट आमी सैरी सोडा कोणी सैरी न्ही भावी न्ही भयणी न्ही आमी जेजूच्या एकवटांत आसा देखून एक कुटाम खंयचें कुटाम दैवी कुटाम देखून म्हजो कुटुंबाचो भाव म्हणून म्हज्या कुटुंबाची सैरी म्हणून हांगा संबंद ना म्हजो भाव आसा ते न्ही महानुभाव ते दोगी आसात पूण भाव आसात म्हणून संबंद न्ही पूण जेच्या सेवेंत आसात म्हणून संबंद कितें हेरां सांगात त्या दाळ मात्र आमी म्हणयत कितें म्हणयत आयका निजायकी सगळे नियम शास्त्र एक उपदेशाचेर बांदून हाडला एकाच उपादेशाचेर बांदून हाडला खंयचो उपादेश तो तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्या सोय कर सगळ्यांचो मोग जेजूचो मोग करतले आनी सगळ्यांचो मोग करचे ना जाल्यार तुमी कावले हांव जेजूचो मात मोग करता म्हळ्यार जेच्या कुडी सवय आनी एकले एकवटल्यात की ना ताजो हांव मोग करना जाल्यार हांव जेजू कसो मोग करता जेजू सवय एकवटलेले हर एकल्यास हांव मोग करिना जाल्यार हांवें कशें सांगितलें हांव जेजूचो मोग करता म्हणून म्हज्या कुडीचो हांव मोग करता दोळ्यांचो मोग करता कानाचो करिना कित्याक म्हाका कान आयकना देखून वयगी सांगा म्हज्या कुडीचो हांव मोग करता म्हजो एक हात ते म्हाका दुखता देखून त्या हाताचो हांव मोग करिना वयगी आज साबार जाणांक दुखता ठीक लागता पण आमी जेच्या मोगांत आसा जंय तर एकवटांत रावा जंय तर ताची सेवा आमी हस्त्या तोंडान करीत जाल्यार आज हो संबंध जोडीचे ना जाल्यार जायना आनी मुखार पूण तुमी एकामेका साबून मासा कशात जाल्यार एकामेका साबून आंगात सुमेच्या पांया तळात तुमी जर तर एकामेका साबून मासा खातात तर एकामेकाची तुम्ही देसवाट करतले एकामेकाची तुम्ही देसवाट करतात जाल्यार देखून सत्राय करा सत्राय म्हणटा देवाचे अवतार देखून ह्या फुडा म्हाका देवाचे अवतार काडला देखून आयकला देखून तशें साबण पडटा खण्ण दिताळे ऐकून बरयलां साबण पडटाय उसामळ जाताय राग करताय हांवें केल्या म्हाकाय सांगा तुमी भियेनाकात हांवें कोणाय तुमचो राग करून तुमकां दुखयला म्हाकाय सांगा तूं सांगताय तें आलतर न्हू अर्थ करताय म्हण सांगा ताजी एक गडगड पडल्या पडोवन दी म्हाकाय हांव केला जाल्यार करता जाल्यार आनी कितें आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला पळयतात न्हू तुमचें तें आसा जाल्यार आत्म्या प्रमाणे चला ते दळा रक्त मासाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची ना पळया न्ही आमचें तें खरेंच पवित्र आत्मा आसा जाल्यार रक्त मासाच्या वंदवण्यांक रक्त मासाच्या वडण्यांक आमी दादोशी करिना म्हणून राग रक्त मासा संबंध जाला हांवें सांगलां तुमकां गालातकारां उरल्या त्या वस्वरांत त्या वस्वर 5 वळ 19 तावन रक्त मासांतून उपजोवची कृत्यां कसलीं आयका जर तरी कृत्यां तुजे ते उपजातात तुजे ते पवित्र आत्मो ना तुजे ते आसा खोटो आत्मो आयका Galatians chapter 5 verse 19 रक्त मासातावन उपजता ती कृत्यां स्पष्ट वळखू येता कितें ती
व्यभिचार व्यभिचार अनिष्कळपण अनिष्कळपण पोस्टेपण पोस्टेपण बॉम्ब्यापुसा बॉम्ब्यापुजा माट माट मंत्रा दुश्मन काय झगडी झगडी मोसोर मोसोर राग राग स्वार्थ मनभेद थंड हे सगळे किंचित इल्लें तरी आमचे तें आसा जाल्यार पवित्र आत्मा आमचें तें आसा म्हणून आमी धैर्य घेवंक नजो भाव भयणी. सोम्या एकवटलेल्या कोणा कडेन आमकां राग आसा जाल्यार सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्या कोणाय कडेन तुका म्हाका आमकां राग आसा जाल्यार पवित्र आत्मा आमचे थंय ना. कित्याक हें रक्तामासा संबंध जाल्लीं कृत्यां. आतां पाटी गलातकारां बरयल्या पत्रांत आवास्वर कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध पळया न्ही कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. तशेंच आत्मीक आदर्श तुजें तें आसा म्हळ्यार केदाळ तूं हांसोन आसताय केदाळ तूं सगळ्यांक सांगता मोगान आसताय कोणें कितें म्हळ्यार ताची गन्य करिनाय. कित्याक ताजें तें आसा जावं पुरो वायट सवय ताका सोड पूण तुजें तें पवित्र आत्मा आसा तुजें तें सगळें बरें आसा म्हणलें दाखय. तुजें तें आसा मोग दया माया काकलो तुजें तें आसा सोसणिकाय दयाळाय बोवाळाय स्वदमन हें सगळें तुजें तें आसा म्हण दाखय. हेरां तें आसल्यार ती तांची कितें म्हणटात लेख 3 दिवन दी. आनी निमाणे एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात तें तुमचे वरवीं करूंक जायना. दोनी सांगात वचना. ताचे पयलींची वळ परतना मास 16वी वळ कितें म्हणटा आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला ते दळा रक्तमासाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची ना. पळया न्ही आत्म्या प्रमाणे चलतना हे रक्तमासाच्यो वडण्यो म्हळ्यार तुमी समजतात न्ही खोट्या आत्म्यान अशुद्ध आत्म्यान तुमच्या कुडीक कब्जा केला आनी त्या वरी तुमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन गे रागान गे या उलोवण्यान गे जिबेन गे या तुमच्या करण्यान गे या हग्या मसरान गे स्वार्थान गे या परीकपणाच्या बोगनांनी गे देखून ते आत्मीक दिश्ट आमच्या आनीक चड आनी चड बरी जायची जेजूच्या पाटलावदारांची आत्मीक दिश्ट देखून कोणी कितेंय कालें म्हणून दीत जाकेवण म्हळें न्ही कोणी कालें म्हळ्यार जेजू मुखार ताणें कितें म्हण व्हडल्या तळ्यान आजच म्हणजे आसता तो अर्द वांटो दुबल्यांक वांटता आनी कोणाक कितें वायट केलां तर तांकां आनी जेजू ताका म्हळें आयच्या दिसा देखून आमी कायद्या प्रमाणे नियमा प्रमाणे जिवचें न्ही 18वी वळ सांगता आत्मो तुका म्हाका आमकां चलयता वय तर आयका पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुका म्हाका आमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्राकाल आमी नांव नियमशास्त्र आमकां लागू जायना. उठ रे बस रे नियमशास्त्र आमकां गुलामपणान घालता. जेसो मोग आमकां स्वतंत्र करता बरें आदारूंक बरें चिंतूंक बरें उलोवंक बरें पळोवंक आनी बरें करूंक. देखून आज पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान बरोवन खरो मोग आमी सोम्याचो जोडून सोम्याचो मोग करूंक ताचो पाटलाव करूंक ताच्या राजा खातीर वावरूंक न्ही सगळें सोडू सांड विकून कितें म्हणालो जेजू त्या तरणाट्याक सर्गीच्या राज न्ही सर्गीच्या राज तूं परगट कर म्हणालो वय मू तर सर्गीच्या राजा खातीर आमी कितें करया तुमकां म्हाका आमकां दिल्या देण्या मुखांतर मात न्ही तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन आसल्या त्या ग्रेस्काय मुखांतर संवसारीक ग्रेस्काय म्हळ्यार दुडू मात्र न्ही मोग म्हणली ग्रेस्काय दया म्हणली ग्रेस्काय स्वदमनाची ग्रेस्काय कालथेपणाची ग्रेस्काय ही ग्रेस्काय भाव भयणीला ही तुजे ते म्हणजे तेमचे ते आसाचे जाल्ली ती ग्रेस्काय तीच ग्रेस्काय आमी आपणावया आनी सोम्याच्या राजा खातीर सोम्याचो पाटलाव करून कितें तो खुशी व्हरता तेंच करूंक तोच सर पदवेदार देव बापूत आनी पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Socorro, cuxido de palo. Moco socorro, cuxido de palo. Patlau tu socorro, ai la baba. Patlau tu socorro, ai la baba. स्वीकार कर माका, स्वीकार कर तू. स्वीकार कर माका, स्वीकार कर तू.
तुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं म्हजे आणि तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या निके पवित्रवेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भो मोगाळा बापा खरेंच तुजो मोग करून तुझ्या पुता जेजूक वळखून ताजो आमी पाटलाव करता वयतर आत्म्या प्रमाणे जिवंक तूं आमकां कृपा दी आनी कितें बरें आमी आदारूंक आसा तें आदारून सदांच तुजी कृपा जोडून आनी की चड आनी चड तुज्या एकवटांत रावूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयुष्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खारमेच्या उदारण ताणें कोड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें सैत व्हरून पुन्हा जिवन पोवन ताणें उगडा पेंक केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत पडजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूर्ण सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवे येता ताका जय. पूर्ण सर्गे तुका जय जय. पूर्ण सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिताने उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात. ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पथकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासोतान समेज मनशां पासोत तें वारोवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करा. बावडता सगोट परगट जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता. म्हजी जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्रे तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ता सोमे सोडवून दाबोळ खाल्या बावट त्या स्वयं सै बावट गट कर तेर कर त्या एकवटांत आमी जे शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर जिवंतपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुका आकलोत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव खाम रे देवाची सांगात बगेन धर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मेमंगावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवे धाड बापा. सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशीच आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तूं दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नांतर मोरणांतले सर ताच्या
कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायच्या आशेंतले सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच सलानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशा शानत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमतिकान आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सले ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सुव्या आसूं तुमचे सोव्या आसूं. मेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जांपून तुज्या काकुलतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक बल्याकेन वखात तेंचा पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. Gesù muso somi dekun सदांच रायता हांव जेजू मुजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू मुजो सोमी देखून सदांच रायता हांव जेजू मुजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू मुजो सोमी जेजू मुजो धनी जेजूस मुजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता हांव जेजू मुजो सोमी जेजू मुजो धनी जेजूस मुजो देव म्हणून सगळ्यांक आसता हांव जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्याक हांवें मोग म्हज्या पयल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्याक हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्याक हांवें मोग म्हज्या पयल्याचो. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता संवसारांत धाडलो आमची सोडवण करूंक ताका खरेंच वळखून ताजो मोग करूंक आनी ताजो पाटलाव करूंक आनी ताची कुशी पाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवणा खातीर बरें मन दाखयल्या त्या कुटुंबाचेर तशेंच हांगा येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडकार